मयेच्या थळाव्यांनी मये दिवचल रस्त्याक लागून जावपी समस्यांक मतीन दवरून NSP गेटीचेर खण ट्रक आडायले। येरादारी करप्यां खातीर ट्रकांची येरादारी खूब धोक्याची जाल्या। थळाव्यांनी आनी पंचांनी दखल घेतले उपरांत कंपनीन नितळसाणेचें काम हातान घेतला। कंपनी नेम पाळिनात आनी ताचो परिणाम लोकांचेर जाला अशें थळाव्यांनी सांगले। आयज आमी हांगा आयतारचे हाडून कारण कितें हो तो चिखल भरून व्हरता कंपन्यान तो सगळो हे चिखल पडले आनी दाट जालें। काम कशें करता तें तुमकां खबर आहा। आमी पंचायतीक रिक्वेस्ट केल्लेलें आहा, सगळे पंचायतीक कितें तें सांगलेलें आहा, तरी आसतना हे अशी धन्नी करीत तेंच्यांनी एसीन सांगलेलें आमकां व्हील धुवन काडटल्यो गाडयो, तुमचो रोड क्लियर आसतलो। अजून काय तेंचें कांयच जायना। आतां अवधी 3 वर्सां जालीं मायनी सुरू जाल्या, अजून कांयच जायना। म्हणजे आमच्या गांवांतल्यांक कांयच बेनिफीट गावना। तो पयल्यान सगळो धुल्लो आमच्या घरांनी वयता आनी हांगा तर कोण पडलो आनी कितें मोडलो जाल्यार मागीर एक्शन घेतले कंपनी। हेच्या खातीर हांव सांगता कितें करतना सामकें व्हील वॉश बी बसून घेया न्हू, सगळें तें सुद्दां करिना ते। म्हणजे रस्तो सामको लोकांक कसो चिकचिकीत जालो। आतां तरी तो सुकला, आमी हाडिले आतां 2 वरां जालीं सुकलो, जाल्यार तो चिखल सारको येता, सामकोच बळबळीत जाल्ले। म्हणजे रेमो येता तो मातसो तांकां सांग रेमो बंद कर आनी सुकी पावडर हाड म्हणजे निवो पब्लीक रोड पिड्डे हाड निवो रस्तो आयज कितें प्रोसेस जाल्ली? आयज परिस्थिती मातशी हळशीक जाली सगळं। चिकचिकीत कित्याक लागून जाता? पाणी वता भितर ओलो पावडर हाडटा ती सुकी पावडर हाडली जाल्यार कांय जायना। सुकी पावडर हाड हे रिस्की निवो पब्लीक रोड गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।